Baruch chapter 4 verse 30. जेरुसलेमा देर गे, जाणे तुका तुझे नाव दिले, तोसू तुका बुसयतलो. Acts of Apostles chapter 4 verse 12. कित्याक आमकां सोडवून दिवंक शकता तसले दुसरे नाव आख्या संवसारान देवान मनशाक दिल्ले ना. John chapter 14 verse 27. समाधान तुमचे थंय हांव दवरून वेता, मुझे समाधान तुमकां दिता. संवसार असले समाधान दिवंक शकना. तुम्ही कंत करची सोडा आनी तुम्ही भिवचेय नाका. John chapter 8 verse 51. सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण मुझे उतार पाळटा तो केदीस मरण देखचो ना. James chapter 1 verse 22. देवाचे उतार तुम्ही ऐकल्यार मात्र पावना, त्या उतराप्रमाणे तुम्ही करीसे, ना तर तुमकांच तुम्ही पटयतात. 1 Corinthians chapter 1 verse 3 and 4. सदैव जावन देव आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो बाप, तो काकुळतीचो बाप आनी सर बुजवणेचो देव, आमच्या कंती दुखांनी तोसूच आमकां बुजवण दिता. देखून ताचे तावन आमकां लाभलेल्या बुजवणे मारिफात सक्कट तराच्या कश्टांक सापडलेल्या हेरांक बुजोवंक आमी शकता. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Isaiah chapter 45 2 and 3. हांव तुझ्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांवच सरेस्पोर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सोबे आसतलो. न्हंयतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडयोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलची जाल्यार तूं लासोन वेसो नाय. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सरेस्पोर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सरेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुझेर फांको आनी तुजी दया करूं. सरेस्पर आपले मुखामोळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव.